वर्सुकी नुस्तेमारी बंदी सोंपतकच कुडबणा नुस्तेमारी बोटींचे धनी मध्यान राती सावन काम सुरू करपाचे तयारींत आसा। पूण तयारी करतना लेगीत माउथ ऑफ द रिव्हर कितले धोक्याचे जाला हाचो हुस्को बोट धन्यांक आसा। ते म्हणटात रिटेनिंग वॉल नाशिल्ल्यान बोटींक नुस्तेमार आनी कामगारांच्या जिविताक धोको निर्माण जाता। नुस्तेमारी समाज सरकाराक जाता तितले बेगीन रिटेनिंग वॉल बांदपाची मागणी करतात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कुडबणा आसात आनी गोंयकारांक खबर आसा की फाल्यां रातच्यो ज्यो बोटी आसात फिशींग बोट्यो ह्यो दर्या वचपाच्यो आनी गोंयकारांक जे नुस्तें ताजी जाय आसता हें खंय तरी ताजें नुस्तें जें आसा हें खावपाक मेळटलें। आनी कुडबण जेटी ही व्हडली जेटी गोंयची व्हडली जेटी आनी ह्या जेटीचे जो जर 400 ते 500 बोटी ज्यो आसात ह्यो ह्या धोक्याक लागले कडेन आसात आनी तितूंतले थोड्यो ज्यो आसात ह्यो आतां फाल्यां रातचे 12 नंतर वचपाक भायर सरतल्यो आनी त्यो 1 तारखेर परत्यो दर्या भितर येतल्यो वचोन परत्यो वयर येतल्यो आनीक लोकांक नुस्त्याक आनी आतां सिजन जो आसा हो सुंगटांचो आसा आनी लोकांक बरी सुंगटां जी आसा ताजी सुंगटां ही खावपाक मेळटली। आतां ह्या हेजे बरोबर जेन्ना ह्यो बोटी वतल्यो तेन्ना तांकां खंय तरी माउथ ऑफ द रिव्हराचे जे दर्याचें तोंड म्हणटात रिव्हर साल आनीक हे दर्या जो एक जाता हांगा तांकां खूब त्रास जातात कित्याक ते माउथ ऑफ द रिव्हर आसा ह्या रिव्हर हें तोंड हें बांदपाक जाय आसा पूण कितलेशे तेंप जालो ते मागतात तरी पूण ते सरकारान आजुनूय तेंचेर दखल म्हणजे घेतला आनी ह्या जाग्याचेर कितल्योश्यो बोटी हेजे पयलीं बुडले कडेन आसा पोरू दोन बोटी आसात ह्यो बुडल्यो आनी तेजे नंतर बारीक सारीक आसात बुडत आसात केन्ना तर कितले बुडटा थंय आनीक थंय लोक मेलेलेय आसात आनी हेजे खातीर खंय तरी सरकारान आतां तरी तेंची दखल घेवची आनीक तांकां हे रिटर्निंग वॉल जे आसा ते बांदून दिवचे म्हणून मागतात। त्याच बरोबर ह्या बोटीकारांक काही मानायाचे जे हे आसा तांकां खूब त्रास जाले कडेन आसा कित्याक मानाय मेळनात तांकां झारखंड ओरिसा ह्या सारकी गांवांतल्यान हाडूंक पडटात आनी ते सुद्दां मेळपाक कुस्तार जातात। कांय दिसां आदीं थळाव्या आमदारांनी जिल्लोधिकाऱ्या सयत बसका घेवन नुस्तेमारांच्या साबार विशयांचेर चर्चा केल्ली। फ्लोटिंग जेटी टावराचेर आशिल्ल्या लायटींचो आनी रिटेनिंग वॉल बांदपाचेर भर दिल्लो। कांय बोटी बुडिल्ल्यो। रिटेनिंग वॉल नाशिल्ल्यान हें घडटा अशें नुस्तेमारांचें म्हणणें आसा। हाचेर अजूनय संबंधितांनी दखल घेवंक नाशिल्ल्यान नुस्तेमारांनी खंत आनी भंय उक्तायला। लेबर्स आतां येवपाक चालू जाले आतां आनीक 2 दिसान 1 तारीख आमचे फिशींग बॅन आहा ते ओपन जातले सो थोडे माने येत रावले जायते इश्यू जाय मानाया लागून तेंच्या गांवान जे हांवूय आसलो थंय तेंच्या गांवान ओरिसा बी आतां पावस पडोंक लागला पावस पडले म्हणटकीर ते शेतांक वयता सो तशें तुफानूय आसा थोडी डिले जायत पूण जायती कारण थोडे येवपाक सोदना हांगा गोंयांत जायते इश्यू जाय। आतां पयरूं आयकलां आसतलें की फिशरीज डिपार्टमेंटान जे पयलींच्यो वेसल रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आहल्यो VRC म्हणटा त्यो लिमिटेड आहल्यो 2000 बोटींकूय आहल्यो लिमीट आनी इतली वर्सां फॉर ऑन कॅन्सलेशन ते रिप्लेसमेंट दिताले पूण हांवें आयकलां पयर एक सर्क्युलर काडला फिशरीज डिपार्टमेंटान इट इज नाव ओपन एनी वन कॅन बिल्ड अ ट्रॉलर म्हळ्यार हें कितें म्हाका दिसता की हे जे आतां ओपन केलां कोणूय येतले फाल्यां पार्ट टायमर बिल्डर येतले कोण येतले हे आनी हो धंदो जे फिशरमॅनाचो आहा म्हाका दिसता हे पाड घालूंक मुखार सरले फिशरीज डिपार्टमेंट जायते इन्स्टन्सीस जाल्या की जायते पार्ट टायम हांगा बोटकार येयले बोटीचे धंदो करूंक दे हॅव नॉट पेड लेबरर्स लेबरांक फारीकूच करना 10 म्हयने काम करून सो हे त्रास कोणाक जाता आमचे हे जे खरे बोटकार आसा ते तांकां त्रास जाता की हे पार्ट टायमर्स येता तेंचे पयशे फारीक करिना पूण येवपाक दुसऱ्यांक जे खरे जो धंदो चलयता आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन तांकां त्रास जाल्ले आसा। पावस उणो आहा वर्सा भाशेन पावस ना ज्या वर्सा पावस पळय चड पडटा तेन्ना पीक बरी पिकता म्हणटाले जाणटेले सांगताले पावसाचेर राब म्हणून म्हळ्यार ह्या वर्सा पावसूय ना आनी तुफान ना त्या खातीर गव्हर्मेंटान कितें करपाक जाय 60 दीस पळय आसा ते 90 दीस करपाक जाय पॅर आतां पळयल्यार प्रत्येक नुस्त्या हेतू गाबोळी आसता ती तर रिडींग करूंक ना तें सोडून जाल्यार नुस्तें कशें जातलें आतां पळय 1 तारखेर बोटी स्टार्ट जातले तेन्नाच तर आमी मारपाक लागले जाल्यार उत्पन्न कशें जातलें जायना न्ही म्हळ्यार त्या खातीर 3 म्हयने पूण हें दवरपाक जाय पॅर गव्हर्मेंटान आनी आतां तुफान कांय जावंक ना ह्या वर्सा तुफान जालें ना कितें इफेक्ट जातलो कमी जातलो
जर तुफान जायना जाल्यार नुस्तें तडी येयना, नुस्तें भायर आसता. जेन्ना तुफानाची ओड येता, ल्हारां येतात, ती येवन तडी पडली म्हणटच नुस्तें वयर तडी येता. आनी जेन्ना पावस चड पडलो काय ते गोडे पाणी आसता, साये पाणी पावसाचें, ते भायर गेले काय नुस्तें ताका धांवून येता साये पाणयाक तडी. ते अंदू येवंक शक्य ना, कमी जातलें कमी जातलें नुस्तें. बोटी आनी वचपाक दुसरें हांगा नसताचेर रिटर्न वॉल बांद म्हूण सांगलें, कितले फावटी सांगल्यार कांयच करूं ना. गेल्या वर्सा 2 बोटी फुटले, ह्या वर्सा तर तशें दावरी जाल्यार बोटी फुटपाक शकतात. ते आहा प्रॉब्लेम. आतां आमचे क्रूज MLA तेणी 2 फावटी पेपरार दिला की रिटर्न वॉल बांदपाची म्हणून, बोटकारां येवपाक बऱ्याक पडटली. आतां पळोवया गव्हर्मेंट कितें करता. मजा माना येना न्हू, आं थोडे माना येयले न्हू. कित्या खातीर मानाय कमी जाले हय येताले न्हू, आतां येवपाचे माना येतालो. सोंका येता म्हण. हय मागीर 1 तारखेची तयारी जाली तुमची? सद्या तरी जाल्या, सगळी जावना. हां ओके. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.